प्रितीच्या भाव भयणीनो तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज ब्रेस्तार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा लुकाचो पयलो विस्वोर वड 50:7 ते 60:6 लूक चॅप्टर 1:57-66. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. इतले म्हणसर एलिझाबेथ पोरसूत जावचे दीस पावले आनी तिका एक भुरगो जालो. देवान तिचे थंय व्हड दोळ्यां दाखयली म्हूण आयकून तिची सेजा सामारी आनी सोयरी दायरी तिका पोरबी दिवंक लागली. 8व्या दिसा बाळकाची सुनोत करूंक आयली आनी ताच्या बापायच्या नांवा प्रमाणे झाकारियास म्हूण ताका नांव दिवंक सोदताली. पूण ताचे आवयन उतर घालून म्हणलें, ना, ताका जुआव म्हूण नांव दिवंक जाय. आनी ताणें तिका सांगलें, तुज्या घरांत त्या नांवाचो कोणूच ना. तेन्ना ताका कितें नांव दिवचें काय म्हूण ताच्या बापायची खुशी सोदून काडूंक ताणी बापाय कडेन कुरवो करून विचारलें आनी फोडी मागून घेवन तिचेर बरयलें, ताचें नांव जुआव. आनी सगळीं अजाप जाली. त्याच वेळार ताचें तोंड उगडलें, ताची जीब सुटली आनी देवाची तुस्त करून तो उलोवंक लागलो. सगळी शेजारी तटाकली आनी जुदेयाच्या आख्या दोंगरी मुळकान ह्यो घडण्यो गाजताल्यो. आनी आयकतल्यांनी त्यो आपल्या मनान रिगोवन म्हणलें, हो भुरगो कसलो उतरतलो तो तुमकां दिसता? कित्याक सर्वेस्पराचो हात ताच्या सोबून आसलो. प्रितीच्या भाव भयणीनो आयच्या शिवर्तमानान आमी जुआंव बातिस्ताच्या जल्मा वयर आमी वाचता. आनी आयज भाव भयणीनो जे आमी देवाचें उतर आयकलां ताजेर आमी नियाल कोत्ताना आयज आमी ताज्या जुआंव बातिस्ताच्या बापायचेर झाकारियाचेर आमी थोडो नियाल करुया. कितें घडटा? जुआंव बातिस्ताचो जोन जावचे पयली आंज बोडवो येता आनी झाकारियाक जुआंव बातिस्ताच्या बापायक देव मंदिरान मेळटा आनी म्हणटा, तुजी बाय गर्भेस जातली, तूं आतां एक बापूय जातलोय. आनी भाव भयणीनो आमी जेन्ना वाचता तें झाकारिया तो कितें म्हणटा आंज बोड, हांव म्हातारो, म्हजी बायल म्हातारी, कोहें जातलें. तो देवाच्या उतराचेर भावात दवरिना. आनी कितें घडटा? त्या वेळार तो एक मोनो जाता, ताका उलोवंक जायना. आनी भाव भयणीनो आयज जेन्ना आमी शिवर्तमान आयकता आमी पळयता की जेन्ना जुआंव बातिस्ताचो जोन जाता त्या वेळार ताजो बापूय मोनो आसा, ताका उलोवंक जायना. 9 म्हयने झाकारिया मोनो रावता आनी केन्ना ताचें तोंड उकतें जाता, केन्ना ताची जीब सुट्टा. भाव भयणीनो सुट्टा जेन्ना तो देवाच्या उतराचेर आतां बरोबर आसता, म्हणजे तो आतां देवाचें उतर आयकत जें आयकल्लें आज बोडया गाबरेला कडसून आतां तें ताच्या मनान दवरता. कित्याक आज बोडयान सांगलेलें ताका की तुज्या भुरग्याचें नांव जातलें जुआंव म्हणून. जेन्ना जुआंव बातिस्ताचो जल्म जाता त्या वेळार झाकारिया मोनो आसता, मांय ताजी ताका नांव दिवंक सोदता जुआंव. आनी लोक थंयसर जो आसलो ताका म्हणटात, ना, तुज्या तुजें ना, ताचें नांव झाकारिया दिया. आनी सगळीं अजाप जातात, कित्याक गाय ही आपली मांय जुआंव म्हणटा? पूण भाव भयणीनो जेन्ना तो एक कितें बरोवपाचें आसा ताचेर बरयता, कित्याक तो मोनो आहा, तोय बरयता की ताचें म्हज्या भुरग्याचें नांव जुआंव जातलें. आतां जें ताका आंज बोडयान सांगलेलें की ताचें नांव जुआंव आसतलें ताजेर जेन्ना तो बरोबर आसता, आपल्या मनान तो जें सांगलें तें कोत्ता, ताजी जीब सुट्टा आनी तो आतां उलोवंक लागता. भाव भयणीनो आयकात बरे भाशेन, ही मिलाग फकत न्ही की तो आतां उलोवंक पावता. तो उलोवंक पावता जेन्ना देवान ताका सांगलेलें तें तें कोत्ता. कित्याक 9 म्हयने तो उलयतलो आसलो जाल्यार तो कितले वस्तू उलोवंक जातलो आसलो, ताका कसलें जें देवाच्या उतरा प्रमाणे ना तें उलोवंक शकता पावंक पावतलो आसलो. कित्याक जेन्ना ताका आज बोडयान गाबरेलान सांगलें ताका देव मंदिरान की तुका एक पूत जातलो आनी तूं ताका नांव जुआंव दितलो म्हणून, तेन्ना ताचेर भावार धरूंक ना, देखून ताका देवान मनो केलो.
पूण आयज भाव भयण जेन्ना ताज्या पुताचो जल्म जाता इतल्या वर्सांनी आतां तो देवाच्या उतराचेर बरोबर आसता आनी आतां ताचें तोंड उकतें कोत्ता आनी ताका एक मिलाग जाता. आयज भाव भयण आमी दोन वर्सां वर्सां जावन जेन्ना आमी हें देवाचें उतर आयकता आमकां कितें फायदो आमकां कसली शिकवण मेळता. भाव भयण जेन्ना आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे चिंता देवा देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी आमच्यो वस्तू कोत्ता फकत चिंतना आमी उतरां उलयता आनी तें उतर पाळटा. आतां जें देवान घडलां देवान आपल्या उतरान सांगलां तें आमच्या जिवितान घडोवन येता. ना तर भाव भयणीनो कांयच जावचें ना आमच्या जिवितान. आमी फकत मागणें कोत्तेलें देवस्पणां कोत्तेलें पूण आमचें कसलोच फायदो जावचो ना. पूण जेन्ना आमी देवाच्या उतराचेर चिंता आमच्या मनाची नडसण न्ही कोत्ता आमी पुत्तून पुत्तून तें देवाचें उतर आयक म्हणटा. आतां भाव भयणीनो तें उतर जें म्हणटा आमी चिंतना जें चिंतना आनी तें उतर कोत्ता पाळटा तेन्नाच की आमकां सगळें जें जिजून घडलां जें खुर्सार आमकां घडून हाडलां तें आमकां फावो जाता. आनी आतां आमी एक जैतिवन जिवीत जिवंक पावता आनी जें देवान आपल्या उतरा प्रमाणे सांगलां तें आमच्या जिवितान घडोवन येता आनी आमी एक जैतिवन जिवीत जिवंक पावता. भाव भयणीनो फकत बिश्टें देवाचें उतर आयकलें थोडें इल्लें आयज मागणें केलें सगळें उठलें दनपारचें केलें रातचें केलें मागणें केलें हें क्रिस्ती जिवीत न्हय. क्रिस्ती जिवीत जावन आसा आमी उठ्ठा ते न्हिदो पर्यंत आमच्या मनांत आमच्या काळजांत आमच्या तोंडाचेर हें देवाचें उतर आसूंक जाय. आनी जेन्ना देवाचें उतर आमच्या काळजांत मनांत आमच्या तोंडार आसा आनी आमी तें उतर कोत्ता आतां जें जेजून घडून हाडलां तें आमच्या जिवितान घडोवन येता आनी आमी हें क्रिस्ती जिवीत एक जैतिवन जिवीत जिवंक पावता. आयज आमी हेंच करुया आयज आमी हे उतराचेर आमी नियाळ करुया आनी एक जैतिवन जिवीत जिवन खरेंच देवाची भुरगीं म्हणून आमचें जिवीत आमी सारुया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जातलो. तुमकां सगळ्यांक आमच्या सरुंदरा जेजूची कृपा आमच्या सर्गींच्या बापाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एक कोट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडटा.